Lenoi Mascarenhas, आपलो सलमाचो दीस मनयता. ह्या निमीस भेटयता गियो आनी क्विन्सी मस्करेनस. तेमानी ह्या भुरग्याचेर आपलो आशिर्वाद घाल म्हणून आमी मागया. दिसभरी मागता डॉमिनिक फर्नांडीस हाच्या आत्म्याक देवान ताका सासणाचें सूख आनी शांती दिवं. मीस भेटयता कॉनी आनी ताची भुरगीं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. त्या मिसान फावो ते परी वांट घेवचे खातीर आमच्या पातकांचें दूख धरून देवा कडेन आनी एकामेका कडेन वखसाणें मागया. हांव पातकी आनी तुमकां बाबा पयलो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यार हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. त्या म्हजो घेवन सतपार भुयेक सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा पयलो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सो पदवीदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावून. सुम्या काकूट करून क्रिस्ता काकूट करून सुम्या काकूट करून प्रार्थना. सरस्परा तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मागतल्यांक सदांच तुका बायन वागोय. तुवें आमकां रोचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोच खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. जेरेम्यास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. जेदेकिया जुदाचो राजा आसलो. ताची राजवटीची सुरवातेक 4थ्या वर्सा 5व्या म्हयन्यांत आजूरचो पूत हनान्या गिबियोन गांवाचो प्रवादी याज्ञिका मुजी आनी सगळे पोरचे मुखार सर्वेस्पराच्या मंदिरान जेरेम्यासा कडेन असो उलयलो. दरबाराचो सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता. बाबिलोनाच्या राजाचेर जून हांवें मोडले. 2 वर्सां मदें सर्वेस्पराच्या मंदिराची आयदनां हांव परतून हाडटलो. ही आयदनां नाबुकदनेस्सारान बाबिलोनाच्या राजान ह्या जाग्या वेले व्हेली. जुदाच्या राजाक जेकोन्याक जोकिनाचो पुताक आनी बाबिलोनाक व्हेलोल्या जुदाच्या सगळ्या निवाशांक हांव परतून हाडटलो. अशें उलयता तो सर्वेस्पर. बाबिलोनाच्या राजाचें जून हांव मोडूंक वेता. सर्वेस्पराच्या मंदिरान याज्ञिका मुजी आनी सगळे पोरचे मुखार जेरेम्यासान हनान्या प्रवाद्याक सबाब दिवन म्हणलें, अशें सांग. सर्वेस्पर अशें करूं. तुवें बाबतीत करून सांगलेलें इतलीं उतरां सर्वेस्पर शार्ती पावून आनी सर्वेस्पराच्या मंदिराची आयदनां आनी सगळ्या निर्वाशांक बाबिलोनांत तावन परतून ह्या जाग्यार हाडूं. तरी पूण तुजे आनी सगळे पोरचेच्या कारणान आतां सांगूंक वेता तें उतर चिंतान आयक. मागाक हांव तुजे आनी म्हजे आदीं जे प्रवादी येवन गेले तांणी सोबार देशाचेर आनी बोट राष्ट्रांचेर आडसूज भूक आनी पिडा येतली पूण बाबतीत करून सांगलें. पूण कोण एकलो प्रवादी
शांती येतली म्हूण बाबतीत करतात जाल्यार ताचें उतर खरें जाता तेन्ना मात सर्वेस्परान ताका खरीपणी धाडला म्हूण मानून घेवंक जाता. तेन्ना हनान्यान प्रवाद्यान जेरेमासाचे मामी सूं आसले ते काडले आनी मोडले. उपरांत सगळे पोरचे मुखार हनान्यान म्हणलें, सर्वेस्पर अशें सांगता, 2 वर्सां उपरांत हे भाशेन नाबुकदनेस्सरान बाबिलोनाच्या राजाचें सूं हांव मोडटलों आनी सगळ्या राष्ट्रांचे मान्यान वेले हांव ते काडटलों. उपरांत जेरेमास प्रवाद्यान आपली वाट पळयली. जेरेमासाचे मानी वेले सूं हनान्यान मोडले. उपरांत सर्वेस्पराचें उतर जेरेमासाच्या कानार अशें सांगलें, वच आनी हनान्याक अशें सांग, तुवें लाकडाचें सूं मोडलें. बरें, इस्रायलाचे देव अशें सांगता, आतां हांव ताचे सुवातेर लोकडाचें सूं करतलों, कित्याक दरबाराचो सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, बाबिलोनाच्या राजा नाबुकदनेस्सराची चाकरी करून ह्या सगळ्या राष्ट्रांचे मानीचेर हांव लोकडाचें सूं जालां. जेरेमास प्रवाद्यान हनान्या प्रवाद्याक सांगलें, आरे हनान्या, आयक, सर्वेस्परान तुका पाठोवंक ना आनी तुका लागून ही पोरसां खोटेपणान सोंपमानता. म्हणटोच सर्वेस्पर अशें सांगता, हांव तुका प्रितीमेलो काडून उडयतलों. ह्या वर्सा तूं मोडटलो. देवाचें उतर. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणया, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. फटकिऱ्या मार्गा वेलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपरांत करून उपकार करून तुजी समूत म्हाका शिकय. म्हाका दिल्ल्या विस्वाशीपणाचें उतर काडूं नाका, कित्याक तुजे निवादेचेर हांव पातयेवन रावलां. सभाब, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुज्या भक्तांक तुजी खुशी मानूंक येतल्यांक म्हजे भोंवतणी एकठांय जावं दी. तुज्या नेमा प्रमाणें चलून कालीज म्हजें कातकावीन जावं दी. तेन्ना म्हाका लॉस भोगची ना. सभाब, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. नश्टे मनीस म्हजी वाट लावन तोडे मारतात, तरी आसतना म्हजें ध्यान मन तुजे कुशीक आसा. तुजे कायद्याक पाट करून हांव चलना, कित्याक तूंच म्हाका तांची समजणी दिताय. सभाब, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. उडयाचे वरी न्हय देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. स्नानदाता जिवाचे मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एक सुरेश सुवातेर कोड सोडून गेलो. पूण हे लोकांक पळतूच नोकरान थांब ती ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. ओड्यावेलो देवून ताणें घुसखोर लोकांक देखलो. तांचे चुचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक ताणें बरी केली. तिणसाण ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हटलें, ही एक सुरी स्वात आनी सांज जावन गेली. म्हणटूच लोकांक धाडून दी. ग्रामीणी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवन दी. जेजून तांकां म्हटलें, तांणी वेश्टची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात.
पूण ताणें प्रतिपाल केलो. 5 उणे आनी 2 नुस्तें काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हटलें, ही हाडून मोशे कडेन दी. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत 5 उणे आनी 2 नुस्तें आपल्या हातांत घेवन ताणें सदांच दोळे उबारले आनी देवाक दिवपासून ते उंडे मोडले आनी शिशांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीन आनी दादोशी जालीं आनी उरलेले कुडके ताणें एकठांय केले. 12 उपोत भरलेल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलेले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाल भयणी भावांनो, ह्या दिसांनी आमी जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचूंक सुरू केलां आनी आमी आयकलां आयज पयल्या वाचपान जेरेमियासान आपल्या खांदार एक लांकडाचें झूम घेतलां आनी लोकांक एक शिकवण दिता हे घडणे वरवीं. आनी ती शिकवण जावन आसली, जोरी तर ती तांचें जिवीत बदल ना जायत जाल्यार बाबेलोनाचो राजा नबुकदनेझर तांकां निर्वासीत करतलो, तांचें निसणटण जातलें. पूण ना म्हूण याज्ञीक ना म्हूण दुसरे लोक ही खबर आयकूंक तयार आसात. तांतूंतलो एकलो प्रवादी हनानिया हे झूम लांकडाचें झूम मोडटा, सांगून दिता लोकांक तुमी कांयच भियो नाकात, तुमकां कोणूच वायट करचें ना. आनी देवाचें उतर परतून जेरेमियासाक येता. हे फावटी जेरेमियास लोकांक सांगता, हाणेन तरी लांकडाचें झूम मोडलां, देव तुमचेर एक लोखणाचें झूम घालतलो. कशे करून लोकांक निर्वासीत करतले बाबिलोनिया, कशे करून तांकां कोश्ट सोंसूंक पडटले तें दाखोवन दिता. मोगाल इश्टानो, आमी एका असल्या तेंपार पावल्या जेन्ना आमचेर लोखणाचें झूम घातलेलें आसा. सगळे सुवातेर आमी आकांत चोयता. दिसपट्टी दिसा खबर फकत कितलो लोक मेलो, कितले आतां जखमी जाल्यात, हॉस्पिटलान आसात, हीच खबर आमकां आयकूंक मेळटा आनी आमी भिरांतीन आसा. इतली उदरगत केल्या उपरांत आमचे कडेन संवसारा कडेन कसलोच उपाय ना. घडयेक देव आमकां ह्या पिडे वरवीं आमकां कितें सांगूंक सोदता. घडयेक आमी लांकडाचें झूम मोडना जायत, पूण लोखणाचें झूम मोडूंक आमच्यान जावचें ना. आमचें जिवीत बदलूंक जाय. घडयेक आमी हो संवसार परत देवान रचला ते भाशेन हाडूंक जावो. घडयेक समाजान आमी बदल हाडूंक जाय, आमच्या जिवितान बदल हाडूंक जाय. जेन्ना आमी अशें करूंक तयार ना, हें दुयेंस आमच्या जिवितांतलें वयचें ना. आयच्या दिसान ही कृपा आनी बोल मागुया, जाणा जावन ही बदल सुरू जाता म्हज्या जिवितांत हांव. जरी तर हांव बदलतां, संवसार बदलतलो. हीच कृपा आनी बोल आयच्या दिसान देवा लागीं आमी मागुया. Sărăspăra de vas, săcearul snăra minutat din vasta,
तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो तुका भेटयता प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सरेस्परा देवा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचता. तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो तुका भेटयता दाक वाडयन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां उत्मीक येवन जातलो. सरेस्परा देवा ल्हानबीक मनान आनी पातकांची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता तें तुका मानता तसलें जावं म्हज्या फाट्या मनांतलो म्हाका धुवन काड सरेस्परा सगळे म्हज्या पातकांतलो म्हाका नको. म्हज्या बाबणानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान त्या मनांत आमची आमच्या नामकी भुमी सुरक्षात सरेस्पर घालून सरेस्परा प्रसून जावन देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदांच मोखलेलें बलिदान जावंक दिवली हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सरेस्पर तुमचे सगळ्या आमची काळजां वारुया. सरेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. सरेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सोर फाली आनी सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो तो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरता जिव्या भाडटान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा खीर बरमाशान ताचे मोहिमे उंदेण्यान पंथरेकता. देखून आतां देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच भशेन पोस्ट मरण सोंसुपेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खयात ही म्हशी कूड तुमचे कसोत सुमोवपाची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ही आपल्या शिसान दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक परराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचें कसोत आनी समेस मनशां कसोत तें बारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करा. भारताचो पयलो भूत परगोवया. सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समरता तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगट्टा तुजें येण्यान आमी अंतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तांची सेवा करून आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापाक फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापाक आनी सगळ्या यादविकी वर्गा बारबोर तिका प्रेम मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारून दिल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची ताकद कर. तांकां आनी तुजे इश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसुरीत मुखामण घडोवन फावो कर.
आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमकां मारी देवाची माये सांगाती तिचो पती बागेवन जुजे बागेवन दवरून उरता आनी सर्व काली तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां बांदून तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन हीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां दायनीर पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सरस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडराक जेजू क्रिस्ताचे आनी आमकां आमी परमाशान प्रेरता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वाडताचे दीश घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सगळ्यांक आसूं. मोगान एकामेकांक शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडी आनी रोगताचे सोडणे वरवीं आमकां दिसतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता आमी तुजी कूड आनी रोगत सेवूं करता ती आमचेर जोडटी आनी खास तारीना जावन तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशीच पुरी भलायकी तशेंच वो जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान त्यान सोडली सुखागी. क्रिस्ताची कूड आनी रोगत सासणाच्या जिविताक आमकां सांबाळून.
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाल बापा, ह्या सगळींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिव्यान आनी घोटायेन भरल्याय. सगळींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. सुरेस्पोर तुमचे सगळ्या सोर कुर्बेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान